की कॅश फॉर जॉब जो इशू आसा, जो गोंयकाराच्या युवकांची स्वप्नां भंग केल्लीं आसा, जंय एग्जाम ज्यो कंडक्ट जाल्ल्यो आसा त्यो कॉम्प्रोमायज जाल्ल्यो आसा आनी कॅश फॉर जॉबाचे हाचेर कितलेशेच अरेस्ट जाल्ले आसात. सो DGPन अजुनूय उत्तर दिल्लें ना की बाबा हेजो स्टेटस कितें आसा, हेजो हांवें मागणी केल्ली. आयज मेरेन DGPन ताचेर कांयच दिल्लें ना. हांव आतां मुख्यमंत्र्या कडेन मागता की मुख्यमंत्र्यान कॅश फॉर जॉबाच्या हाचेर स्टेटस कितें आसा आयज, ताचेर इन्वेस्टिगेशन जालां, 2 वर्सां जालीं, चार्जशीट फायल जायना. मदीं कोण आयको येयला एक्यूज आशिल्ले तांकां अरेस्ट केले आनी तेंचे कडेन जे मोबायल्स आशिल्ले, जे प्रायमा फेसी एविडन्स तितूंत आनी हे सगळे राजकारण्याचे डिटेल तितूंत आशिल्ले, ते मोबायलूय मिसींग जाल्ले आसात. तितूंत भितर थोड्यांक धरतात, परत सोडटात, मागीर परत धरतात, परत सोडटात. आतां हे आनी 2-3 इशू बिचोली तालुकान आयकुपा येतात. सो ह्या सगळ्या हेतूंक गव्हर्मेंटाची कांयच क्लॅरिटी मेळना. SIT फॉर्म केल्यात, जशी पयलीं लँड ग्रॅबिंगाचेर SIT फॉर्म केल्यान तेजे नंतर कांय जावं नाशिल्लें. सो मुख्यमंत्र्यान एक जबाबदारी घेवपाक जाय ह्या संपूर्ण प्रकरणाचेर, आनीक एक प्रेस कॉन्फरन्स एड्रेस करपाक जाय कॅश फॉर जॉबाचे हेचेर, ज्या कारणान ज्या भुरग्यांनी पयशे दिल्ले आसा, जे तितूंत इनवॉल्व आसात, तांकां थोडो तरी कॉन्फिडन्स येवपाक जाय न्ही, जे कॅन्डिडेटान पयशे दिल्ले आसात तांकां. आनी हे सगळे प्रकरणान इन्वेस्टिगेटींग ऑथॉरिटी कितें करता हाचें अशें दिसता की सगळे पॉलिटिशियन आनीक मिनिस्टर्स, MLAs थोडे इनवॉल्व आसा. मुख्यमंत्र्याचेर हितूंत नांव येतालें आनी त्या हेजे खातीर हे सगळें धांपून उडोवपाचो प्रयत्न चल्ला अशें दिसता पळोवपाक. सो आमी मुख्यमंत्र्या कडेन स्ट्रॉंगली मागतात की इमिजिएटली एक प्रेस ब्रिफींग तुजें कर आनी गोंयच्या लोकांक सांग की कॅश फॉर जॉबाचें इन्वेस्टिगेशन खंय पावल्लें आसा आनी तितूंत कोण कोण इनवॉल्व आसा, कितें इन्वेस्टिगेशनान मेळ्ळां आनी ती चार्जशीट केन्ना फायल जातली हेजेर थोडे आमकां इन्फॉर्मेशन दिवपाक जाय.